मंगलम. भजन संध्या या किरोज पादी दिवचाक म्हणताना म्हाका दोन विशय उडगास येता. उपेंद्र भट मामाले परिचय दिव कळणातले मनीस कोणेय नाव म्हणत कर्नाटकांतूय महाराष्ट्रांतूय गोवांतूय ह्या तीन राज्यांतू ಗೊತ್ತನಾಗ್ತಲೆ ಕೊನೆ ನಾಂಚಿ ದಲ್ಲರಿ ಏಕ ಸಮಯ ಅನುಸಾರವಾಗಿ ಏಕ ಕಿರು ಪರಿಚಯ ದಿವಕ म्हणो आविच पावता तशींची एका संक्षिप्त दलारी इव यारव्व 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 म्हणारी इव नम्मव इव उपेंद्र भट्टयव्व म्हणून सांगू म्हणारे हागला अंदान मठा सेवे केला हाणे मठा सेवे केला या मठा परिसरांतो वाटिलो आमगेलोची पंडित उपेंद्र भट बाबा म्हणून सांगू येता तांकां सान प्रायदकून संगीतावर भारी एक उमेद सान प्राय संगीत शिकूं का संगीत नाव घेऊ का म्हणून तांचो मस्त एक उमेदी त्या संगीत शिकच्याक ताणें मस्त प्रयत्न केला भगवान नारायण पैलगी मंगळूरांतूची ताणें तरबेत घेतली. ताच्या नंतर भीमसेन जोशीन शिष्य आशिल्ले माधव गुडी तांगे लागीं ताणें ट्रेनिंग घेतलें. मागीर तितले पावना तिले हांवें आणखी मस्त ह्या क्षेत्रांत काम कर का म्हणून तें एक साधन करचें खातीर तांणी गांव सोडून पुनांत 1980 वचून थंय सेटल जावन पंडित भीमसेन जोशी हांगा तांणी ट्रेनिंग घेवन आज उपेंद्र भट माम इज एन अकम्प्लीड क्लासिकल वोकलिस्ट. तांणी मास्टर डिग्री इन म्युझिक संगीत विशारद संगीत अलंकार अवॉर्डेड बाय अखिल भारतीय गंधर्व विद्यालय मुंबई. तांणी ऑल इंडिया आर्टिस्ट TV रेडियो कार्यक्रम प्रसार मस्त चांगले कार्यक्रम धाडला. तशींच अमेरिका इंग्लंड दुबय बहरीन कार्यक्रम ताणें दिलेलो आसा. आनी सगळे गांवांत हरिवल्लभ संगीत संमेलन जलंधर हे व्हड एक संमेलन हो तातूंत ताणें कार्यक्रम दिला. सवाय गंधर्व म्युझिक फेस्टिवल पुना तातूंत ताणें कार्यक्रम दिलेलो आसा. आनी तांगे व्हड प्रशस्ती म्हळ्यार 1996 7th बर्थ एनिवर्सरी संत ज्ञानेश्वराले हांगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया शंकर दयाळ शर्मा मान तांकां सन्मान केलेलो आसा. कर्नाटक राज्य सरकाराचे राज्योत्सव अवॉर्ड 2008, पंडित भीमसेन जोशी अवॉर्ड 2010, श्री वादिराज पुरस्कार 2010, विश्व शांति संगीत जीवन पुरस्कार 2010. ताणी हिंदी मराठी कन्नड कोंकणींतू अनेक भजन म्हणा. उपेंद्र भट मामो इज एन अकम्प्लिश सिंगर ऑफ द किराणा घराना. आणि ताणें पद म्हणटाना इट रिमाइंड्स अस द लिसनर्स ऑफ द लेजेंडरी गुरु पंडित भीमसेन जोशी. हंबल सिंपल अ ग्रेट हिंदुस्तानी क्लासिक वोकलिस्ट नम्मवरे आमगेलोची पंडित उपेंद्र भट. तांगलोड तबलारी राजेश भागवत आणि दीपक नायक. हार्मोनियारी गणपती प्रभू. तालारी बस्ती विवेकानंद शणै, मोहनदास शणै आणि दामोदर भागवत. आता आणि मुखारी 2 घंटे म्हटारी 9 घंटे ते भजन संध्या पंडित उपेंद्र भट. तो कसल खातीर म्हळ्यार हांव जन्म आयिल्लो गांव आनी म्हगेलें आयुश्यांत उरलें कर्तृत्व तें सुरू जालें तसलो हो एक जागो. हांव हांगा जन्म आयलो, म्हाका हांगा पाळण्यां गेलोलो हेच मठांत हांगा पाळण्यां गेलोलो. म्हाका गोकर्ण मठ विठ्ठल भटाल पोतू म्हणून ल्हान नालें नांव विठ्ठल आनी म्हाका भजनी पिशें सुरू जालें. हांगा देव वीर विठ्ठल, स्वामेलय देव रामदेव वीर विठ्ठल. तशें जाले निमित्ती सगळो म्हाका आशिर्वाद प्राप्त जाल्ले निमित्ती हांव ह्या स्टेजार पाविलो. तेन्ना तांकां गोत नाशिल्लें कसलें हाका म्हळ्यार कॅपेसिटी पळयनाशी भीमसेन जोशी न्यू बन्नी म्हणून म्हणा तो पिसून येना कळ्ळें. तेन्ना तें वतरी हांव भीमसेन जोशीले एक विशय म्हळालो. कसो म्हळ्यार ನನ್ನ ಗುರ್ತದವರಿಲ್ಲಿ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನನಗೆ ಮರಾಠಿ ಭಾಷೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ನನಗೆ ಹೆದರಿಕೆ ಆಗ್ತದೆ म्हण एक वाक्य सांगलं ताणें. कसं म्हळ्यार ನೀವು ಉತ್ತಮವಾಗಿ ಸಂಗೀತದಲ್ಲಿ
ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಿ, ಸಂಗೀತದ ತಪಶ್ಚರ್ಯ ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿಯ ಜನರು ನಿಮಗೆ ತಲೆ ಮೇಲೆ ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ತಿರುಗಾಡ್ತಾರೆ म्हणून कळलं. आणि तो अनुभव म्हाका 4 वर्सां आयलो. सांगच्या कारण कसं नाही म्हळ्यार री मागीर तागेले गायन शिकू सुरू करता री तेद्दान म्हाका दिसलें कशें म्हळ्यार म्हाका गायन येना म्हणून. कसलें तागेलें हिमालया म्हणके गायना कळना. जाल्यार एक खुशी जाली म्हाका ह्या जन्माक गायनांतल्यार ओडणें जाल्यार हागेले पायया म्हणून तूं अमरता ಬಟ್ ಓಚಿ ಜಾವಕ ಮಕ್ಕ ಅಮ್ಮ ಜಲ ತಾಣ್ ಮಳೆ ಎಲ್ಲ ಇದೇ ಜನ್ಮದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿಸುವ ಹೆದರಬೇಡಿ ಮುಂಡು ಮಾಡಲ್ತು आणि ताणे सत्य केल्लें आनी वच्चे वेळार हांगा तुका वच्चे वेळार हेची स्वाम्या लेगी प्रसाद घेवच्या गेलो हांव बेंगळूर आशिल्ले तेन्ना हे स्वामी आमगेले विद्याधिराज तीर्थ स्वामी तेन्ना आमी गेले ओट्टू वाघ वेंकटेश हाणें येयलो म्हळ्यार स्वामी भीमसेन जोशीला गायन शिकोव वता म्हणटा आणि तुम्ही सांगेल प्रकार ताणें मठाचे सकड जबाबदारी वय म्हळ्यार तांणी लेखन आशिल्लें पाय सकाळी आमी ताका प्रसाद दिता रे म्हळें हेच स्वामीनी त्याच म्हळ्यार आमी राबलें हेर सकाळी देवाला तेन्ना हांव अशी म्हणलें म्हगेलें म्हळें कसलें ना स्वामी पुना नवो गांव कळ्ळें म्हगेलें घरय ना थंय कांय ना म्हळें आमी हांगा प्रसाद सांगून घेवन दिता रे 2 घर जातालें तूं गेलें म्हणालें आनी आज म्हगेलें 2 घर आसा थंय सांगच्या कारण कसं म्हळ्यार ह्या स्वाम्याले तोंड ना तुका ना येईल कसलें वाक्य तें वेद वाक्य जाता आनी तें देव चलासून दिता कळ्ळें असो हाजी हें तांगेले 50 वर्साचे चातुर्मासा व्रता वेळारी त्या वय म्हगेलें भाग्य हांव जन्म आयिल कडेनच ताजे उत्सव जाता आसा आनी आत्ताची कमिटीन विसरनाशी म्हाका आपयलेल्या का तुमकां शतशा प्रणाम तुमकां इथं म्हळ्यार उडकास येवन म्हाका ताणें आपयलें आनी आजी कसो म्हणटा म्हणून म्हाका गोतना छंद करून तुमी म्हाका आशिर्वाद दिया. समचरण सरोजम सान्द्रनीलाबुदाभं समचरण सरोजम सान्द्रनीलाबुदाभं जगननीतपाणिं मण्डलं मण्डलानां तरुणतुलसीमाला
कंधरं कंजनेत्रं सदय धवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि विठ्ठलं चिन्तयामि. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. अलंकापुरी पुण्यभूमी पवित्र अलंकापुरी पुण्यभूमी पवित्र तिथे नांदतो ज्ञानराजा सुपात्र तया आठविता महापुण्य राशी नमस्कार माझा श्री सद्गुरु ज्ञानेश्वरासी. पुंडलिका वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की बोलो. श्री विद्याधिराज तीर्थ स्वामी महाराज की जय जय राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम कृष्ण हरे हरे जय जय राम कृष्ण हरे जय जय राम कृष्ण जय जय राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम कृष्ण जय जय राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम कृष्ण राम कृष्ण हरी राम जय राम कृष्ण हरी जय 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 जय
कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम राम जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरी राम जय जय राम कृष्ण हरी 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 राम जय जय राम जय जय राम जय राम कृष्ण हरी जय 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 जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण जय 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 राम कृष्ण जय जय राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम राम जय जय राम जय राम हरी जय जय राम जय जय राम जय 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 राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम जय राम जय राम जय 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 राम
जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम जय राम जय राम जय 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 राम कृष्ण हरी जय जय राम जय जय राम जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम जय राम जय राम जय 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 राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम आरंभी वंदीन अयोध्येचा राजा अयोध्येचा राजा आरंभी वंदीन अयोध्येचा राजा आरंभी वंदीन अयोध्येचा
पाप क्षय उच्चारिता राम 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 उच्चारिता राम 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 उच्चारिता राम होय पाप क्षय पुण्याचा निश्चय पुण्याचा निश्चय पुण्यभूमी आरंभे वंदीन अयोध्येचा आरंभे वंदीन आरंभे वंदीन आरंभे वंदीन आरंभे वंदीन अयोध्येचा भक्ताची कादा पावत से आरंभे वंदीन अयोध्येचा आरंभी वंदीन अयोध्येचा आरंभी वंदीन अयोध्येचा काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना केला तुझे मन पालटेना मन पालटेना काही केला तुझे मन पालटेना मन पालटेना मन पाल काही केल्या तुझं मन पालटेना मन पालटेना काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना मना काही केल्या तुझे मन पालटेना मन पालटेना दास म्हणे जनादास म्हणे जना दास म्हणे जना सावधान आरुमी अयोध्येचा राजा भक्ताजिया कादा भक्ताजिया कादा भक्ताजिया कादा पावत से रानुबे वंदीन अयोध्येचा राजा आरंभे वंदीन आरंभे वंदीन आरंभे वंदीन अयोध्येचा राजा अयोध्येचा राजा अयोध्येचा राजा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चिती द्यावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चिती द्यावा विठ्ठल गीती गावा
सर्व सिद्धी विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल आना विठ्ठल गुणनिधी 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 विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल सर्व सिद्धी लागली समाधी विठ्ठल नामे विठ्ठल किती गावा विठ्ठलची नावा विठ्ठल किती गावा विठ्ठलची नावा विठ्ठल उभा पहावा विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल गीती गावा विठ्ठलची गावा विठ्ठल गावा विठ्ठल किती गावा विठ्ठल गावा विठ्ठलाचे नाम घेता झाले सुख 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 गोडावले मुख गोडावले मुख तुका म्हणे विठ्ठल गीती गावा विठ्ठलची नावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठलची गावा विठ्ठल गावा विठ्ठल किती गावा विठ्ठल गावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल उभा पाहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पाहावा विटेवरी विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल विठ्ठलची नाव विठ्ठलची नाव ध्यानमूलं गुरोर्मूर्ती ध्यानमूलं गुरोर्मूर्ती पूजामूलं गुरोर्पदो मंत्रमूलं गुरोर्वाक्यं मंत्रमूलं गुरोर्वाक्यं मंत्रमूलं गुरोर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरोर्कृपा मोक्षमूलं गुरोर्कृपा गुरुकृपेवीणा नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीणा नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीणा गुरुकृपेवीणा नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीणा नाही आत्मज्ञान वाहू गातो क्षीण वाहू गातो क्षीण साधनाचा साधनाचा गुरुकृपेवीणा
गुरुकृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरु माता पिता गुरुची देवता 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 गुरु माता गुरु माता गुरु माता माता गुरु माता गुरु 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 माता पिता गुरुची देवता गुरु मुक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता ऐसे मानी ऐसे मानी गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरुकृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरु सेवे वीण जावो न एक क्षण गुरु सेवे वीण जावो न एक क्षण गुरु सेवे वीण जावो न एक क्षण गुरु सेवे वीण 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 गुरु सेवे वीण जावो न एक क्षण तेणे तो प्रसन्न स्वामी म्हणे तेणे तो प्रसन्न स्वामी म्हणे स्वामी म्हणे गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान वाहू का तो क्षीण वाहू का तो क्षीण साधनाचा साधनाचा गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान गुरु कृपेवीण गुरु कृपेवीण गुरु कृपेवीण नाही आत्मज्ञान कल्याणाद्भुतगात्राय कल्याणात् अद्भुतगात्राय कल्याणात् अद्भुतगात्राय कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः श्रीनिवासाय ते नमः शेषगिरिवासा
वर ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ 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 ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ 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 ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ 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 ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣ ನಾಮ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಭೂಷಣ ನಾರಾಯಣನ ನಾಮ ಕಾಲಿಗೆ ಭೂಷಣ ಹರಿಯಾತ್ರೆಯು ಕಾಲಿಗೆ ಭೂಷಣ ಹರಿಯಾತ್ರೆಯು ಕಾಲಿಗೆ ಭೂಷಣ ಹರಿಯಾತ್ರೆಯು ಆಲಯಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ತುಳಸಿ ವೃಂದಾವನ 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 ವಿಶಾಲ ಕರ್ಣಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ಕರ್ಣಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ವಿಷ್ಣು ಕಥೆಯು ಕರ್ಣಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ವಿಷ್ಣು ಕಥೆಯು ನಾನು ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ದಾನವೇ ಭೂಷಣ ಹಸ್ತಂಗಳಿಗೆ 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 ಮಾನವೇ ಭೂಷಣ ಮಾನವಗೆ ಮಾನವೇ ಭೂಷಣ ಮಾನವಗೆ ಜ್ಞಾನವೇ ಭೂಷಣ ಮುನಿಯೋಗಿಗಳಿಗೆ ಜ್ಞಾನವೇ ಭೂಷಣ ಮುನಿಯೋಗಿಗಳಿಗೆ ಜ್ಞಾನ
ಕಣ್ಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ವಿಠಲನ ನೋಡುವುದು ಕಣ್ಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ವಿಠಲನ ನೋಡುವುದು ಕಣ್ಗಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ಮಂಗಳಾಂಗಗೆ ಮಣಿವ ಶಿರವೇ ಭೂಷಣ ಮಂಗಳಾಂಗಗೆ ಮಣಿವ ಶಿರವೇ ಭೂಷಣ ಶೃಂಗಾರ ತುಳಸಿ ಮಣಿ ಕೊರಳಗೆ ಭೂಷಣ ಶೃಂಗಾರ ತುಳಸಿ ಮಣಿ ಕೊರಳಿಗೆ ಭೂಷಣ ರಂಗ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ರಂಗ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ರಂಗ ವಿಠಲ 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 ಆ ರಂಗ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಭೂಷಣ ರಂಗ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಭೂಷಣ ರಂಗ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ನಾಮವೇ ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಶೇಷಗಿರಿವಾಸ ವರ ವೆಂಕಟೇಶ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ ಇದು ಭೂಷಣ ಭೂಷಣಕ್ಕೆ ಭೂಷಣ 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 लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी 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 देवाची आणले लागली समाधी लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी देवा इंद्रायणी काठी ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा राधा ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा ज्ञानियांचा राधा भोगतो भोगतो राणीव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव
नाचती वैष्णव मागे पुढे इंद्रायणी घाटी, इंद्रायणी घाटी देवाची आळंदी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी घाटी, इंद्रायणी घाटी. मागे पुढे दाटे ज्ञानाचा उजेड, मागे पुढे दाटे, मागे पुढे दाटे हो मागे पुढे दाटे ज्ञानाचा उजेड, मागे पुढे दाटे ज्ञानाचा उजेड, मागे पुढे दाटे ज्ञानाचा उजेड, ज्ञानाचा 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 उजेड, उजेड मागे दाटे ज्ञानाचा उजेड. अंगणात झाड, अंगणात झाड, अंगणात झाड कैवल्याचे, कैवल्याचे इंद्रायणी काठी देवा, इंद्रायणी काठी, इंद्रायणी काठी देवाची आळंदी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी, इंद्रायणी काठी. इंद्रायणी काठी, इंद्रायणी काठी विठ्ठला माया बाबा उजेड राहिले उजेड होन उजेड राहिले उजेड होन उजेड राहिले उजेड होन उजेड राहिले उजेड
आळंदे लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी इंद्रायणी dir dir tanana der no to dare dan dir dir tanana der no to dare dan dir dir tanana der no to dare dan impana der no to dare tadre dan impana der no to dare tadre dan dena der no to dare dan dir dir tanana der no to dare dan dir dir tanana der no to dare dan dir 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 dim banana na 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 dir dir dim banana dir dir dim dir dir dim dir dir dim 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 banana dir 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 dim banana banana dir dir dim banana na no dir dir dim banana na dir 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 tum dir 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 dim pana dere na na dir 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 tum dir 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 dim pana dere na na dir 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 na dir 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 na dir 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 na dir dir na dir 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 tum dir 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 dim pana dere na dim tadar tadre dani dere na dim dere na dim tadar tadre dani dere na dim tadar tadre dani dere na dim tadar tadre dani dere na tadare dan tan tan dere na tadare dan dir dir tan dere na tadare dan dir dir tan dere na dir dir dim tan na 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 no dir dir dim dir dir dim dir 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 dim na dir dir tum dir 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 na dir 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 tum dir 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 na dir dir na dir dir na dir tum dir dir tum dir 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 dim ta na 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 no na dir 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 tum dir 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 na dir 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 tum dir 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 na dir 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 tum dir dir na dir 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 tum dir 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 dim ta na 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 no dir dir dim ta na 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 no dir dir dim dir dir dim dir dir dim dir dir dim na dir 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 tum dir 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 na dir dir na dir dir na tum dir dir tum dir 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 dim ta na no dir dir dim ta na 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 dir dir dim ta na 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 dir dir dim ta na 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 dir dir dim ta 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 na no na dir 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 tum dir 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 na dir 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 tum dir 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 na dir dir na dir dir na dir tum dir dir tum dir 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 dim ta na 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 no na dir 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 tum dir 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 na dir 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 tum dir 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 dim dir dir dim dir dir dim dir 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 dim ta na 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 na
दिर दिर ताना दे ना तदा रे दिर दिर ताना दे रे ना नादर दिर दिर तुम दिर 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 नादर दिर दिर तुम दिर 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 नादर दिर नादर दिर नादर तुम दिर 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 दिम ताना ना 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 दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम दिर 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 दिम ताना ना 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 दिर दिर दिम ताना ना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना नादर दिर तुम दिर दिर नादर दिर तुम दिर दिर नादर दिर नादर दिर नादर तुम दिर दिर दिम ताना ना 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 दिर दिर दिम ताना ना ना दिर दिर दिम ताना ना दिर दिर दिम ताना ना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम दिर दिर दिम दिर दिर दिम दिर दिर दिम ताना ना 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 दिर दिर दिम ताना ना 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 दिर दिर दिम ताना ना दिर दिर दिम ताना ना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना दिर दिर दिम ताना नो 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 नादर दिर तुम दिर दिर नादर दिर तुम दिर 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 दिम ताना ना दिर दिम ताना दिर दिर दिम दिर दिर दिम दिर दिर दिम दिर दिम दिर दिम दिर दिम दिर दिम धागड तुम तकडांधा धागड तुम तकडांधा धागड तुम तकडांधा नको देवराया अंत आता पाहू नको देवराया अंत आता पाहू प्राण हा सर्वथा जाओ पाहे नको देवराया अंत आता पाहू प्राण हा सर्वथा जाओ पाहे नको देवराया मोकलुनी आस जाहले उदास घेई कानो पात्रेस हृदयास घेई कानो पात्रेस हृदयास नको देवराया अंत आत्मा प्राण सर्वथा जाओ पाहे नको देवराया साबळे साबळे सुंदर रूप मनोहर साबळे सुंदर रूप मनोहर
विठ्ठल नामाचा रे ताहो, विठ्ठल नामाचा रे ताहो. मराठी भाषा येदी चुकली म्हणल्याला कसं जाता म्हणून विठ्ठल नामाचा रे ताहो. ताहो म्हणे तुम्ही म्हणायची म्हणून, रे ताहो म्हणे तांडियाची म्हणून. विठ्ठल नामाचा रे ताहो म्हणे तांडियाची म्हणून. विठ्ठल नामाचा रे ताहो, विठ्ठल नामाचा रे ताहो, विठ्ठल नामाचा रे ताहो, विठ्ठल नामाचा रे ताहो. विठ्ठल नामाचा रे ताहो, विठ्ठल नामाचा रे ताहो. प्रेम भावो विठ्ठल आवडी, प्रेम भावो विठ्ठल आवडी, प्रेम भावो विठ्ठल आवडी, प्रेम भावो. वेदा नाही कळला, वेदा नाही कळला, अंतपारयाचा कानडा राजा पंढरीचा, कानडा राजा पंढरीचा, कानडा राजा पंढरीचा. राजा पंढरीचा, कानडा राजा पंढरीचा. हा नाम्याची खीर चाखतो, चोखोबांची गुरे राखितो. हा नाम्याची खीर चाखतो, चोखोबांची गुरे राखितो. पुरंदराचा हा परमात्मा, पुरंदराचा हा परमात्मा, वाली दामाजीचा. कानडा राजा पंढरीचा, कानडा राजा पंढरीचा, कानडा राजा पंढरीचा. करुणिसो करुणिसो ಹಗಲು ಇದಳು ನಿನ್ನ, ಹಗಲು ಇರಳು ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣೆ ಒದಗುವಂತೆ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ, ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ, ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ, ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ, ಕರುಣಿಸೋ, ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ, ಕರುಣಿಸೋ. ರುಕುಮಾಂಗದನಂತೆ ವ್ರತವನ ನರಿಯೇನು, ರುಕುಮಾಂಗ ರುಕುಮಾಂಗದನಂತೆ ವ್ರತವನರಿಯೇನು. ರುಕುಮಾಂಗದನಂತೆ ವ್ರತವನರೇನು. ಶುಕಯೋಗಿಯಂತೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಅರಿಯೇ, ಬಕವೈರಿಯಂತೆ ಬಕವೈರಿಯಂತೆ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡಲರಿಯೇ. ದೇವಕಿ ದೇವಿಯಂತೆ ಪೊತ್ತು, ದೇವಕಿ ದೇವಿಯಂತೆ ಪೊತ್ತು ಮುದ್ದಿಡಲರಿಯೇ ರಂಗ ಕೃಷ್ಣ. ಕರುಣಿಸು ಕರುಣಿಸು ಕರುಣಿಸು. ಕರುಣಿಸೋ
ಕಪಿಯಂತೆ ದಾಸ್ಯವ ಮಾಡಲರಿಯೇ ವರ ಕಪಿಯಂತೆ ದಾಸ್ಯವ ಮಾಡಲರಿಯೇ ವರ ಕಪಿಯಂತೆ ದಾಸ್ಯವ ಮಾಡಲರಿಯೇ ಸಿರಿಯಂತೆ ನಿನ್ನ ಮನ ಸಿರಿಯಂತೆ ನಿನ್ನ ಮನ ಒಲಿಸಲು ಅರಿಯೇ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ಬಲಿಯಂತೆ ದಾನವ ಈಯಲರೇನು ದೇವ ಬಲಿಯಂತೆ ದಾನವ ಈಯಲರೇನು ದೇವ ಛಲ ಪ್ರಹ್ಲಾದನಂತೆ ದೃಢಚಿತ್ತ ವರಿಯೇ ಛಲ ಪ್ರಹ್ಲಾದನಂತೆ ದೃಢಚಿತ್ತ ವರಿಯೇ ಒಲಿಸಲು ಅರಿಯೇ ಅರ್ಜುನನಂತೆ ಸಖನಾಗಿ ಒಲಿಸಲು ಅರಿಯೇ ಅರ್ಜುನನಂತೆ ಸಖನಾಗಿ ಸಲಹೋ ದೇವರ ದೇವ ಸಲಹೋ ದೇವರ ದೇವ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಹಗಲು ಇರಳು ನನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣೆ ಒದಗುವಂತೆ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ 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 ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ಬಲಿಯಂತೆ ದಾನವ ಈಯಲರೇನು ದೇವ ಬಲಿಯಂತೆ ದಾನವ ಈಯಲರೇನು ದೇವ ಛಲ ಪ್ರಹ್ಲಾದನಂತೆ ದೃಢಚಿತ್ತ ವರಿಯೇ ಛಲ ಪ್ರಹ್ಲಾದನಂತೆ ದೃಢಚಿತ್ತ ವರಿಯೇ ಒಲಿಸಲು ಅರಿಯೇ ಅರ್ಜುನನಂತೆ ಸಖನಾಗಿ ಒಲಿಸಲು ಅರಿಯೇ ಅರ್ಜುನನಂತೆ ಸಖನಾಗಿ ಸಲಹೋ ದೇವರ ದೇವ ಸಲಹೋ ದೇವರ ದೇವ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಹಗಲು ಇರಳು ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣೆ ಒದಗುವಂತೆ ಕರುಣಿಸೋ ರಂಗ ಕರುಣಿಸೋ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ
ಕಸ್ತೂರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಸ್ತೂರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಜಗಂಗಳೊಳಗೆ ಮಂಗಳ ಮೂರುತಿ ಜಗಂಗಳೊಳಗೆ ಮಂಗಳ ಮೂರುತಿ ರಂಗನ ಶ್ರೀಪಾದಂಗಳ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಎಂದಿಗಾದರೊಮ್ಮೆ ಜನರು ಬಂದು ಭೂಮಿಯಲ್ಲಿ ನಿಂದು ಚಂದ್ರ ಪುಷ್ಕರಣಿ ಸ್ನಾನವ ಮಾಡಿ ಆನಂದದಿಂದಲೇ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಹರಿಪಾದೋದಕ ಸಮಕಾವೇರಿ ವಿರಜಾ ನದಿಯ ಸ್ನಾನವ ಮಾಡಿ ಪರಮ ವೈಕುಂಠ ರಂಗನ ಮಂದಿರ ಪರಮ ವಾಸುದೇವನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಸ್ತೂರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ಹಾರ ಹೇರ ವೈಜಯಂತೆ ತೋರು ಮುತ್ತಿನ ಹಾರ ಪದಕ ತೇರನೇರಿ ಬೀದಿಯಲ್ಲಿ ಬರುವ ಶ್ರೀರಂಗರಾಯನ ಶ್ರೀರಂಗ ವಿಠಲ ರಾಯನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಸ್ತೂರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಣ್ಗಳಿದ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ರಂಗನ ನೋಡದ ರಂಗನ ನೋಡದ बोलो श्री विद्याधिराज तीर्थ
स्वामी गुरु महाराज की जय गोकर्ण मठाधीश की जय. गोकर्ण मठ संस्थान की जय आज एक हांग्याला भजन संध्या कार्यक्रम उपेन भट आम्हाला हांगा मुक्त असा तशेंचे आता रामदास कामत प्रभाकर कामत आणि आम्हाला आचार्य मामा मोहनदास आचार्य वैरक अणमून घेता आणि आयच्या आर्टिस्टांक एक सन्मान कोरका निम कामात पाम तबला आशिल्ले राजेश भागवत मारी दीपक नायक हांगा दोग जाणां काही आज भारी चंद्र तेरे आणि तबला कार्यक्रम निर्वहण कोण दिल्ले आसा राजेश भागवत आणि दीपक नायक आणि उपेन भट मामाका आमगेले एक मोगाचे किरुकाणीक जय विठ्ठल हरी विठ्ठल